नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेंत मतदान करपा खातीर वेंचणूक आयोगान पात्र काश्मीरी स्थलांतरितां खातीर दिल्लींत 4 विशेष मतदान केंद्रां स्थापन केल्यात. दिल्लींतल्या जम्मू काश्मीर हावस, पृथ्वीराज रोड, शालिमार बाग आनी दिलशाद गार्डन, नसफडगड हांगा हे बूथ स्थापन केल्यात. तांकां मतदान करपाक येवपा खातीर मोफत येरादारी सेवाय उपलब्ध केल्यात. मजगतीं लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या पांवड्या खातीरचें मतदान आज जालें. ह्या पांवड्यार 6 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांत मतदान जालें. सकाळीं 7 वरांचेर मतदान सुरू जालें आनी सांजेच्या 6 वरांचेर सोंपलें. वेगवेगळ्या मतदारसंघांत लोकांची गर्दी पडिल्ली आनी व्हड लायनी लागिल्ल्यो अशें आमचे खबराकार कळयता. ह्या पांवड्यार 695 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. भाजपा फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग, पियुष गोयल, स्मृती इराणी तर काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी, के.एल. शर्मा तशेंच नॅशनल कॉन्फरन्साचे ओमार अब्दुल्ला आनी एल.जे.पी. रामविलासाचे चिराग पासवान हांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मतदान करपी मतदारांक व्हडा प्रमाणांत मतदान करून विक्रम स्थापन करपाचें आवाहन केल्लें. एका सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी खासा करून बायलां आनी तरणाट्या मतदारांक लोकशायेच्या ह्या उत्सवांत तांच्या घटनात्मक अधिकाराचो वापर करपाचें आवाहन केलें. लोकसभा वेंचणूक 2024च्या 5व्या पांवड्यार आयज 6 राज्यां आनी 2 केंद्रशासीत प्रदेशांत मतदान जालें. काँग्रेसीन वेळोवेळ भारतीय राज्यघटनेचो अपमान केला असो आरोप प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी केला. डी.डी. न्यूजाक दिल्ल्या मुलाखतींत प्रधानमंत्री मोदी हांणी बी.आर. आंबेडकर आनी संविधान सभेच्या सदस्यां विशीं आपणाक खूब आदर आसा, जांणी अशी घटना तयार केली की एका च्या विकप्याक आयज प्रधानमंत्री जावपाची संद दिली अशें म्हळें. आपणाक राज्यघटना ही सरकार चलोवपाक मार्गदर्शक प्रकाश अशें तांणी म्हळें. ओडिशा, झारखंड, बिहार, बंगाल आनी पूर्व उत्तर प्रदेश ह्या सारके देशाचे पूर्व भाग विकासाचें इंजन जातले अशेंय मोदी उलयले. आयज भारताच्या नारी शक्तीची क्षमता सतत वाडत आसा आनी तांचे कडेन अर्थवेवस्थेचो पुराय कायापालट करपाची तांक आसा अशेंय मोदी उलयले. तशेंच मोदी हांणी एका वृत्त संस्थेक मुलाखत दिवन सांगलें की आपणे अल्पसंख्यांकांच्या विरोधात एकूय शब्द उलोवंक ना, पूण काँग्रेसीच्या वोट बँकाच्या राजकारणाच्या विरोधात आसा अशें तांणी म्हळें. इराणाचे राष्ट्राध्यक्ष डॉक्टर इब्राहीम रायसी आनी परराष्ट्र मंत्री होसेन अमीर अब्दुल्लाहियान हांकां हेलिकॉप्टर अपघातांत मरण आयिल्ल्या खातीर भारताचे परराष्ट्र वेवहार मंत्री डॉक्टर एस. जयशंकर हांणी दुख्ख उक्तायलां. आपल्या शोक संदेशांत डॉक्टर जयशंकर हांणी म्हणलां की अपघाताची खबर आयकून अतिशय धक्को बसला. डॉक्टर जयशंकर हांणी तांचे वांगडा तांच्या भेटीचोय उगडास काडलो. हालींच हे वर्सा जानेवारींत तांचे कडेन भेट जाल्ल्याचें तांणी म्हळां. ह्या दुख्खाच्या वेळार भारत इराणाच्या लोकांच्या फाटीं उबो आसा अशेंय जयशंकर हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्याक धक्को बसला आनी खूब दुख्ख जालां अशें म्हणलां. भारत इराण द्विपक्षीय संबंदांक मजबूत करपाक तांचें योगदान सदांच याद उरतलें अशें सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी म्हणलां. इंडियन कावन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च म्हळ्यार ICMRन म्हळां की कोव्हॅक्सिनाच्या दुश्परिणामावेलो BHU अभ्यासा कडेन संबंदीत लेख दिशाभूल करपी आसा आनी चुकून दिला अशें ICMRन कबूल केलां. ते ह्या अभ्यासा कडेन संबंदीत ना आनी संशोधना खातीर कसलीच अर्थीक व तांत्रीक मजत दिल्ली ना अशें ICMRन एका निवेदनांत म्हळां. ICMRचे महासंचालक डॉक्टर राजीव बेहेल हांणी पेपराच्या लेखकांक आनी जर्नलाच्या संपादकांक ICMRची पोचपावती बेगोबेग काडून उडोवपा खातीर एक पत्र बरयलां. अभ्यासाची खराब पद्दत आनी डिझायन लेगीत बेहेल हांणी ध्वजांकीत केला. अभ्यासान नोंदयल्ल्या घटनांचो संबंद कोव्हिड-19 लसीकरणा कडेन जोडूंक शकनात अशेंय मुखार ICMRच्या महासंचालकांनी म्हळां. IPC, CRPC आनी पुरावो कायद्याच्या सुवातेर हालींच लागू केल्ल्या 3 फौजदारी कायद्या आड दाखल केल्लो जनहीत याचिकेचेर सुनावणी करपाक सर्वोच्च न्यायालयान आयज न्हयकार दिलो. सुरवेक न्यायमूर्ती बेला M. त्रिवेदी हांच्या अध्यक्षतेखालच्या सुट्टींतल्या खंडपीठान याचिकाकर्त्यांक वैयक्तीकरित्या सांगलें की ही याचिका फेटाळपाक योग्य आसा. ह्या याचिकेचेर सुनावणी घेवपाचो सर्वोच्च न्यायालयाचो कल आशिल्ल्यान
याचिकाकर्त्यान आपली याचिका फाटी घेवंक परवानगी मेळपाक शकता काय अशें म्हणिल्लें. न्यायमूर्ती पंकज मित्तल हांचोय आस्पाव आशिल्ल्या खंडपीठान सांगलें की ही याचिका अत्यंत आकस्मीक आनी अविचारी पद्दतीन दाखल केल्या. निमणे याचिका फाटी घेतिल्ल्यान ती सर्वोच्च न्यायालयान भायर आयली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.